हॅलो गायज, बहुत जाण आसा मिनी ब्लॉग 54 लायफ इन कुवेट. की तुमकां मातसो ताळो चेंज दिसलो न्हू. येस, कित्याक म्हाका थंडी जाल्या 2 दीस जाले आतां. हे थंडेत काडटा तकली आवड जाल्या सारकी. खरेंच कितें करपाकूच उमेद येयना, व्हिडियो करपाक येयना. पूण कितें करया, एक चॅलेंज घेतल्यार तेच्या खातीर व्हिडियो करपाक पडटा. येस, आनी आज ड्युटेकूय वचपाक मन नाशिल्लें म्हाजें. तरी म्हटलें बारीकशें काम आसलें, म्हटलें चल तें पयलीं करून येवया म्हणून घरांतल्यान भायर सरलो. आनी आयज जावन बर्थडे, तेजे खातीर म्हाका खूब जाणांनी फोन केले, खूब जाणांनी मेसेजूय घातले. ह्या फेसबुकाचेर खूब जाणांनी पोस्ट केले. तांकां सगळ्यांक मनांतल्यान देव बरें करूं. येस, फॉर सपोर्टींग मी. खरेंच म्हणटा, खूब बरें दिसलें खूब मेसेजी पळोवन बी. आनी मागीर घरा कडेन येयलो, जेवणाक घेतलें. कित्याक आयज पुलाव आशिल्लो, चिकन आनी सालाद. कित्याक आयज बर्थडे स्पेशल म्हटलें कितें करया म्हणून. आनी आतां थंडी येता न्हू, थंडीत म्हाका जॅकेट ना. ताजे खातीर म्हटलें चल आयज फ्री आसा तसो या जॅकेट घेवपाक म्हणून पावलो हांव कुरेन व्हडलें नासर आसा शॉप. थंय तुमकां बरे ऑफरी आनी बरी जॅकेटां मेळटलीं म्हणून पयलीं भितर सरलो नासरान. येस, हे पळय, हे वयर नासर आसा, तुमचे सकयल लुलू आसा. हे वयर सरलो कित्याक थंय ऑफरी आशिल्लें. म्हटलें चल पळोवनूय येवया तशेंच, आनी बरें दिसल्यार घेवया म्हणून जॅकेट. तसोच भितर सरलो. हांगसर शू रॅक हे सगळें, आनी शूज हांगा खरेंच बरें आसा. कोण पावला जाल्यार कमेंट करून सांगा कोण हितूर पावला जाल्यार. कित्याक हांगसर बरें ऑफरी आसता. लोक म्हाका कळटा, म्हाका दिसता खूब जाण हांगसरल्यानूच चडशे घेता. आनी रेटूय बरो आसता तेंचो, चड हेवी रेट आसना. भुरग्यांचे कपडे पळय, गरमेचे थंडेचे येयले पळय सद्या. ही जॅकेटां उडी बी बरें आशिल्ली उडी. येस, हे तुमी मातशें पळोवन घेया गायज. आयच्या खातीर इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग. आनी व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअरूय करा. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज.